नमस्कार येवकार। सध्या गोंय राज्यभरांत परतीच्या पावसान धुमाकूळ घातलेलो आमी पळयता। हवामान बदल तशेंच शेगीत पडपी पावसान लोकांची बरीच धांदल उडयली। आमच्या नजरेक येता दर्या खवळ्ळ्या कारणान हांगासरल्यो नुस्तेमारी बोटी रापणकारांनी तशेंच बार्जकारांनी आपल्यो बार्जी मांडवी न्हंयत नांगरून एका सुवातेर सुरक्षीत दवरलेल्यो आसा। ऐन सणासुदीच्या दिसांनी बऱ्याचशा वेपाऱ्यांक नुकसान सोंसचें पडलां आनी लोकांची उमेद इबाडल्या। तशेंच आमच्या नजरे मुखार आसा हें पळयात ऑक्टोबर फेस्ट 2025 हो कार्यक्रम पणजे कांपाल मैदानाचेर आज फाल्यां आनी परां म्हणजे 24, 25 आनी 26 ह्या दिसांनी आयोजीत केल्लो। पूण अशा खराब हवामानान आनी मोठ्या वाऱ्या सयत पडपी पावसान हांगासर नासधूस केल्ली आमी पळयता। ह्या कार्यक्रमाची स्टेज, सायडीक लायिल्लीं पालसणां आनी प्रोग्रामाचो सोबीत उबारलेलो सेट पुराय ह्या परतीच्या पावसान इबाडून उडयलो। शुक्रार, शेनवार, आयतार अशे सुटयेच्या दिसांनी मतान धरून आंखलेलो हो प्रोग्राम आतां नाइलाजान पोस्टपोन करचो पडला। फुडली तारीख एखादी वेळा फुडल्या म्हयन्यांत नोव्हेंबरान जावं येता। तितल्या मजगती हो टुरिजमाच्या दृश्टीन आयोजन केल्लो कार्यक्रम ह्या पावसान पार धुवन गेलो। पुराय सेट, तंबू तशेंच हेर सामानाचें बरेंच नुकसाण जाल्लें आसा। हो इबाड पळोवन खूब खंत भोगता। नव्यान हो कार्यक्रम जावचो हीच आस्त बाळगितां। देव बरें करूं।